Illegal constructions are everywhere and often they seem to have the backing of powerful individuals. While demolitions have become routine, the burning question remains: how do these illegal settlements get access to water, electricity and roads in the first place? And why are demolition orders issued by the very authorities who overlook these violations all along? काही दिसा पयलीं कुचेले वाठारांत जी इलिगल घरां आशिल्लीं ती खंय तरी तितूंतली 36 घरां डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर काडून डेमोलिश केली. अशीच म्हापशा गंगानगर म्हण आनी खंयच्या वाठारांत अशी इलिगल घरां आसा आनी तांकां आमी पळोवपाक शकता वॉटर कनेक्शन आसा, लायटीचें कनेक्शन आसा. ही जी इलिगल घरां आसा ही कोणाच्या आशिर्वादान आसा सर हांगा म्हापशान? एक म्हणजे म्हापशा जी कुचेले ही गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीन जवळ जवळ 35 घरां आसली आणि उरलेली घरां जी आसा ती कोंदिराच्या जागेन आसा. आता ही घरां स्मशानभूमी सगळ्या धर्माच्या लोकांक थंय इस्टाब्लीश करची आणि त्या दृश्टीन ते व्यवस्थित ते बांदचे आणि ताका लागून ती जमीन एक्वायर गव्हर्मेंटान केल्ली. आता त्या हितून जमनीन 35 घरां तयार जाली. म्हाका आश्चर्य दिसता की जेन्ना घरां कंप्लीट जाता पळय तेन्ना सरकारच्या नजरेक ती घरां येता आणि जेन्ना ती बांदच्या टायमार तेन्ना सरकार न्हिदलेलो आसता आणि नगरपालिकेन न्हिदलेली आसता जावं पंचायत न्हिदलेली आसता आणि एक्शन घेवप केन्ना ते बाबड्यान तेंच्यांनी इन्वेस्टमेंट केलें, सगळें केलें, ताका लायट पाणी सगळें दिवप आणि मागीर म्हणप की ते घर बेकायदेशीर. आतां तशी करून ती 35 घरां थंय त्या दिसा मोडली आणि आतां परतून त्या उरलेल्या घरांक एडमिनिस्ट्रेटर कोमतीन नोटीस काडल्या आणि तांकां 15 दिसाचो टायम दिला टू फायल रिप्लाय. आता त्याच धर्तीचेर गव्हर्मेंट जमनीचेर टुरिझम डिपार्टमेंटाची जमीन आहा जी गंगानगरान आसा त्या जमनीचेर जवळ जवळ बेकायदेशीर घरां थंय आसा आणि त्या बेकायदेशीर घरांक आज पर्यंत नोटीसूय दिवंक ना जावं ती वेकेट करूंक म्हणूंक ना. आता त्या घरान पिटी शीट नंबर 117 चलता नंबर 1 ह्या पिटी शीटान जवळ जवळ अनेक घरां थंय येयल्लेली आसा आणि ही घरां मोडपाक लागून नोटीसूय अजून इश्यू करूंक ना. खरें म्हटल्यार ह्या घरांक नोटीस दिवपाची गरजूच ना कारण ही घरां गव्हर्मेंटल जमनीन आसा. आतां एक कुचेलेचे हेका एक कायदो आनी खोर्ले गंगानगराक दुसरो कायदो हो सरकारान हेचेर स्पश्टीकरण करपाची गरज आसा. हांवें एक एडमिनिस्ट्रेटराक कंप्लेंट दिल्ली 3 तारखेक म्हापसा कोंबलीदार की ही जी इल्लीगल घरां जी बांदल्या पळय कोंबलीदार एरियेन गंगानगर, खोर्ले, त्या भायर लक्ष्मीनगर आनी कुचेले तेंच्यांनी जी जागा हेका दिल्ली पळय मुसंडी खातीर तेजेरूय कंप्लेंट घातलेली आनी जी बाकीची आनीक घरां बांदल्या पळय 400-500 घरां तेजेरूय कंप्लेंट घातलेली. आनी आतां आमकां कळोन येयला की एडमिनिस्ट्रेटरान कुचेले कोंबलीदार जी घरां आहा पळय 1.5 लाख एरिया तितून कितें नोटीस काडल्या म्हणून. हांव तांकां एडमिनिस्ट्रेटराक सांगता की हांगासर जी गंगानगर जी आहा पळय तुमकां फुकट नगरी दिसता पळय सगळी हांगा मेरेन तेकल्या वयर सगळी ही आवडला ती सुद्दां फुकट नगरी गंगानगर तेजेरूय तेणी एक्शन घेवपाची. कळ्ळें? हेका कोणाचें प्रेशर आहा हेजेर एक्शन घेवंक जायना म्हणून जाल्यार तें तेणी सांगपाचें नाल्यार तेणी ह्या पोस्टा वयलो रिजायन दिवपाचें. जर कुचेले ते असा डेमोलिश घरां केली भितरली 35 घरां डेमोलिश केल्या आनी उरलेल्यांची डेमोलिश करूंक ना. हांव म्हणटा कितें जेन्ना 35 घरां केली घरां कितली आसली डेमोलिश करपाची ती सगळी डेमोलिशन जावंक जाय आसलेली. ती 35 घरां जाता 25 जाता 10 जाता उरलेल्यांक न्याय म्हणजे कायदो हो कसो कितें तो समजना आमकां. हो न्याय कसो कितें तुका एक कायदो म्हाका एक कायदो हे म्हणजे आमचे घरचे कशे उलयता पळय तशें उलयता न्ही आनी कायदो करता तेजेर हेका आमकां तेंची घरां मोडटा पळय तेंचें आमकांय दूख आसा. पूण दूख कशें आसा पयलीं खरें चुकता खरें म्हणशी जाल्यार आमच्या लोकांचें चुकता. जेन्ना आमी हो जागो घेता पळय तेन्ना आमी ते पेपर पळयना. हे असले मुन्सिपाल्टीन पंचायतीन लोक आसतात पळय आनी कुमदी जातीचे ते आमकां भुलयता काय ना तूं हे अमकें दिलें की तूं बांद तुका आपूण सगळें दिता. तितूर आमचो लोक कितें आहा खंयसरला कितें पयशे आसता पळय सांठयल्ले कितें आतां ते तेंच्या हाडटा आनी मड्यार घालता आनी एक जागो घेता आनी आमी घरां बांदूंक सुरवात करता. आनी जशी जशी स्लॅब घालता पयलीं पत्र्याची काडटा मागीर स्लॅब घालता न्ही आनी जशें जशें व्हडली जाता ती कॉलनी जाता तशें हेंचे मागीर दोळे फुट्टा. हांकां दिसता की कितें ना ही आतां प्रॉपर्टी कोणाक विकूया आनी हांकां सगळ्यांक धांवडुया आनी हांगासर बरो कॉम्प्लेक्स घेवया तितूर हांकां कितें चिरी बिनी मेळटा असो हिशोब आसूंक जाय तो. हांव म्हणटा कितें जेन्ना तुमी लायट आनी नळ दितात पळय तेन्ना तुमी तांकां एनओसी खंयच्या बेजिकाचेर दितात हो पयलो प्रश्न म्हाजो. नितीक्षा गांवकर, सुभाशीश गोवेकर and Muzaif Sheikh for Goa 365.